शंकर बाबा आयज तो इन्सिडेंट जाला पळय सुलेमानाक लागून आनी अमित पालेकराक इन्व्हेस्टिगेशनाक घातलें तुमचें ओपिनियन कितें? पळय आतां सुलेमान सिद्दीकीक अमित पालेकर आनी त्या सुनील कोटनकरान काय पळोवंक ना. आतां तेंच्यांनी जर दोगांयनी ताका पळयल्लो कितें रे जाल्यार मेंचे सारकें थरो इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय जाल्यार त्याच दिसा हांकां दोगांकूय अरेस्ट करपाक जाय. आतां ती फुटेज रिलीज जाल्या म्हणून पयलीं ते कोटनकराचें इन्व्हेस्टिगेशन केलें तेंच्यांनी आनी आतां हेका आपयला. हांव गोंयच्या भंडारी समाजाचो मनीस आनी आमचो जो पालेकर आहा तो सुद्दां एक भंडारी समाजाचो. आयज भंडारी समाज तेच्या फाटल्यान उबो रावंक जाय आसलो. कित्याक सांग, आयज जे सरकार चुकीचें करता त्या टायमाचेर तुमी जर समाज जर पार्ट्यांक सपोर्ट करता त्या टायमार इंडिव्हिज्युअलाक सुद्दां सपोर्ट करपाक उबे रावंक जाय. हांव जातीचो भंडारी म्हणून त्या भंडाऱ्याक सपोर्ट करपाक येयला आयज. शंकर भोवजी फाटीं सरचो तो खंयच्याय पार्टीचो आसो कळ्ळें तुका. कित्याक आयज अती जाल्लेली आहा सारकी. आयज बहुजन समाजाचें शोशण चालू आसा आनी हे जे 7चेर 14 करपाक सोदतात न्हू कितें ते बहुजन समाजाक काबार करून हे सगळें नाटक रचोवपाक सोदतात. आयज परत सुलेमान सिद्दीकीचो परत व्हिडिओ रिलीज जाला. मागीर आतां कोणी रिलीज केला तेकाय धरा मरे. हो व्हिडिओ जो कोणी रिलीज केला न्हू आनी कसो तो प्रसार माध्यमांच्या मेरेन पावलो न्हू तोय अरेस्ट जावपाक जाय. सुलेमान सिद्दीकीन पयर स्टेटमेंट केला 12 जाणांनी आपल्याक पळयला म्हणून ते अरेस्ट जावपाक जाय. तेंचीय चवकशी जावपाक जाय. ते व्हडले टॉप लेवल ऑफिसर म्हणून तांकां तुमी सोडूं नाका आनी तो अमित नायक एकट्याच्याच गळ्यान ती माळा घालूं नाका. प्लस तेणी ती सुसायड करपाचो अटेम्प्ट कित्याक केलो न्हू तेंय सांगा. पुलीस कस्टडीन जर इजिली अहें जर सगळें सामान मेळटा सुसायड करपाचें न्हू जाल्यार कस्टडी आनी ते कसले कामाचें धरले जाल्यार दॅट मिन्स लॉ अँड ऑर्डर टोटली कॉलॅप्स जाला. हें आमी पयलींय म्हणटाले आनी सुलेमान सिद्दीकीन प्रूव करून दाखयलें गोंयची लॉ अँड ऑर्डर टोटली कॉलॅप्स जाला म्हणून. आतां सीएम म्हणटालो पयर की एका क्रिमिनलाच्या स्टेटमेंटाक वालर ना म्हणून. सो आयज जेन्ना तो स्टेटमेंट करता न्हू तेन्ना त्याच्या स्टेटमेंटाक वालर ना. तो कितेंय म्हणटलो तसो जाल्यार तुमीच म्हटलां मरे सीएमानूच म्हटलां की बाबा तो क्रिमिनल तो कितेंय उलोवंक शकता. आयजूय तो तेच उलयना न्हू. सो तेचे खबरी तुमी सारके सिरियस धरूं नाका. आनी जर तेका जर 2-3 दीस पयलीं धरलो जाल्यार आयज स्टेटमेंट कित्याक घेता तेका धरला म्हणून. म्हटल्यार केरला खंय हांगा पडटा चायना पडटा तेका जर धरला जाल्यार त्याच दिसा 1 वरा भितर स्टेटमेंट येवपाक जाय आसलेलें म्हटल्यार तुमी मरे एक तरेची खिचडी शिजयतात. म्हटल्यार खंय ना खंय तरी जॉब स्कॅम, लँड स्कॅम, कन्वर्जन स्कॅम हे सगळे डायवर्ट करपाक एक नवे मुद्दे हाडटात आनी अशें तांकां मागीर लांबयतात. हेका आतां धरला न्हू कितें रे तेची आतां अशी चवकशी केन्ना सकाळीं 11 काय 10 कितें गेला तो म्हटल्यार अशी चवकशी चल्ले दिसता की व्हडलो कंट्री खंय तरी हे बीन केलेले भशेन क्रिमिनल ऑफेन्स बीन केलेले भशेन कितें. सो आयज म्हाज्या हिसपान जाल्यार तेणी पयर जे आमदाराचें नांव घेतलां आनी मागीर जे 12 जाण ऑफिसर आसले म्हणटा आनी आयच्या व्हिडिओन तो आनी उलटे उलयता की आपल्या खंय तेणी मोटरसायकलीन हांगा व्हरून पावयलो खंय हुबळी व्हरून पावलो कपाल म्हाजें कितें रे. म्हटल्यार हे तुमी बीन कोणी सांगूंक ना मरे तेका काडा बिडा बीन म्हणून सपोर्ट करा बीन म्हणून. म्हाका जाल्यार डावट येता कित्याक सांग आयज कितें हे क्रिमिनल राजा जावन पडले तो कसो उलयता खबर आहा. तुमकां किंमतूच नासलेल्या भशेन पुलिसांक गव्हर्मेंटाक तुमकां किंमतूच ना कशी. दॅट मिन्स खंय ना खंय तरी तेका कोणाचो कोण पॉलिटिकल बॅकिंग आसा म्हणून तो छाती ठोकून उलयता. तेका खबर आहा आपलें कांयच जावचें ना म्हणून. सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार खंय ना खंय तरी आयज हांव जो हांगा येयल्लो न्हू तो डेमोक्रेसीचो मर्डर जाता तो पळोवपाक येयल्लो. आयज खंय ना खंय तरी ह्या सरकारान डेमोक्रेसीचो मर्डर करपाचो ठरयला. कित्याक जेंचेर एलिगेशनां जातात तांकां धरिना. कितें जे दाखयन दितात की बाबा हेणी हें केलां म्हणून तांकां धरतात. आयज सध्या गोंयची सत्य परिस्थिती गोंयची लॉ अँड ऑर्डर टोटली कॉलॅप्स जाल्लेली आहा आनी सुलेमान सिद्दीकीन ते प्रूव करून दाखयलेलें आहा की गोंयान लॉ अँड ऑर्डर ना म्हणून. कित्याक सांग तो एका क्रायम ब्रांचाच्या लोकां पासून गेला पुलिसांच्या हातीनसून दोळ्यांक उदीक लावन गेला आनी म्हाज्या हिसपान जाल्यार हेचेर आनी स्टेटमेंटां कांयच दिवपाची न्हू. तेका पयलीं धरून हाडपाचो हांगासर आनी कितें आहा न्हू तेणी सांगलां मरे आपल्याक सेंट्रल ब्युरो ऑफ इन्व्हेस्टिगेशनाची चवकशी जाय म्हणून. करा मरे तुमकां कसलो भंय. आनी आमकांय आतां विश्वास उरोंक ना की हांगा तुमी चवकशी करतले सारकें करतले म्हणून. तुमी ताका परत हाडटले आनी परत 8 दिसान तो आनीक कोणाक तरी आमीश दितलो आनी तो पळयतलो कितें. सो हो सिलसिला चलत उरतलो. सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार गोंयच्या सीएमान आयज सिरियस जावपाची गरज आसा आनी बेजलेस स्टेटमेंटाची करपाची गरज ना. ती स्टेटमेंटाची करता न्हू ती रितीन कर सारकी. आतां तेणी पयर स्टेटमेंट केला की तेच्या स्टेटमेंटाक वालर ना म्हणून. सो आयज जे तेणी व्हिडिओ रिलीज केले न्हू ते स्टेटमेंटाक तेचे वालर ना अशें हांव म्हणटा. देव बरें करूं. सीएमान ते अरेस्ट केला 2 दीस पयलीं. हय रे मागीर सीएमान 2 दीस पयलीं सांगपाचें न्हू तेका कळोंक ना तर तेका अरेस्ट केला तो. हेच सुलेमान सिद्दीकीक मरे 5 वर्सां पयलीं अरेस्ट केलो आनी तेचेर बेंगलोर पुलिसांनी सांगलेलें की तेका तेलंगणा तेका हांगासर तिचेर केसी करा म्हणून. तेणी मर्डर काय कितें केला म्हणून तरी एलिगेशन कितें घातलेलें हेचेर. त्या टायमार हेंच्यांनी सिरियस घेवंक ना तेका. हेणी आतां म्हाका एक सांग इतले कर्मकांड केल्लो मनीस कितें रे आनी तेका तुमी इतलो लायटली घेता आनी एकूच कॉन्स्टेबल ते हितून पुलीस स्टेशनाचेर
ही फकाणां जाली मरे सारकी स्टेटमेंट खंय ना खंय तरी मागीर आमकांय डावट येता न्हू आनी आमी उलयले जाल्यार उलयले म्हणटा कितें रे आमी खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीक सपोर्ट करिना आनी आमकां करपाचोय ना पूण जे चुकीचे घडटा थंय आमी उलयतले आयज जे चल्लां न्हू ते गोंयान चुकीचें चल्लां आपली कर्मां धापपाचें सगळें षडयंत्र चल्लां आपली कर्मां धापपाचें कितें जर तुमकां जर अरेस्ट करपाक जाय जाल्यार सत्यपाल मलिकान स्टेटमेंट केलेलें की आमचो गोंयचो सीएम आनी तेचे बायलेचे तेणी एलिगेशन घातलेलें त्या टायमार सत्यपाल मलिकाचीय चवकशी जावपाक जाय आसली आनी तेणी कोणाचेर एलिगेशन घातलां तेचीय चवकशी जावपाक जाय आसली इतलें जर सिरियस तेणी एलिगेशन केलें जाल्यार हे बारीक हे मरे सारकें तुमी आयज म्हटल्यार आयज जाला कितें जाणा आतां फाटीं जॉब स्कॅमान सुद्दां कोणी कंप्लेनी केले न्हू तेच्या उपरांत थोडे दिसांनी एक स्टेटमेंट येलें कितें कोण करता तेचेरूय खंय ईडी लागतली खंय हें कितें नाका आसलेलें म्हणजे आता कंप्लेनी जावपाचे बंद झाल्यात आता पहिल्या न्यू कंप्लेनी जाल्या तुम्ही हांव तुमकां वयता रिपोर्टर न्यू कंप्लेनी जाल्यार कंप्लेनी जावंक ना म्हटल्यार खंय ना खंय तरी भंय घालपाचो प्रयत्न चल्ला कितें रे आपली कर्मां धापपाक आनी म्हाज्या हिसपान जाल्यार हें अशें जावपाक जायना जेणे कोणी चूक केल्या जेणे कोणी क्रायम केला तेका ही शिक्षा जावपाकूच जाय तेचेर दडपण हाडपाचो प्रयत्न करपाक जायना म्हाज्या हिसपान जाल्यार अमित नायकाक जी बेल मेळ्ळ्या पळय इन्व्हेस्टिगेशन जालें काय दिसता तुका कशी रे आता तेच आमी फाटीं कितें म्हणटाले जॉब स्कॅमान अरेस्ट केले तांकांय बेल मेळ्ळी आता अमित नायकाक तेकाय बेल मेळ्ळी अरे म्हाका एक सांग बेल आयज इतली इजिली मेळटा रे दॅट मिन्स लोक एकामेकाक हाणा मारीचे येताले मरे सारके आयज फाल्यां कोणाचो जर मर्डर बीन जालो तुमकां हेच जर बेली जर मेळपाक लागले जाल्यार आमी म्हणटा तें हें लॉ अँड ऑर्डर खंय उरली काय म्हणून कितें रे ही फकाणां जाली आयज बेल गोंयान बेल घेवप म्हटल्यार इतलें इजी जालेलें आहा सारकें कितें आमकांय डावट येता की हांकां बेली कशें मेळटात काय म्हणून अरे तेणी येदे मोठ्या क्रिमिनलाक व्हरोन पावयलो म्हणटा तो हुबळी सुपरमॅन तो मोटरसायकल घेवन गेलो कितें रे आं आनी आयज त्या मनशाक बेल मेळटा म्हटल्यार खंय ना खंय तरी हें राजकारणाच्या भितरूच हें शिजलेल्या भशेन दिसता आमकां थँक्यू